उदकाचे झाड लागून जातले आसा ताका आणि तुम्ही जर पळयलें जाल्यार कांय अशे जागे आसात गांव आसा जो उल्लेख आमी केला पेंडाळ जो गांव आसा तो आयज निर्वासित जाल्लो आसा झाडांनी गांव निर्वासित पेडांनी गांव निर्वासित जालो आतां जो सुर्लाचो गांव आसा तो पयलो सुर्ला म्हणून दुसरो गांव आसा आतां जो साखळे गांव आसा तो गडार गांव आशिल्लो तो आतां सगळे देंवले आसा कांय गांव आतां शिफ्ट जाला तुजे वयर रावता तो कुमारी गांव तसो वयर ना तो सगळे देंवले आसा अशे कितलेशेच गांव अशे निर्वासित जाले पूण तांची नांवां आयज विस्मरणांत गेल्या तांची नांवां वेवस्थीत बरयल्लीं ना आतां ही तुमकां नांवां जी सांगली सादारण एक 100 वयर नांवां आमकां काडिल्लीं आसा ही नांवां जी अशी आसा की लोकांनी थळाव्या लोकांनी काय ही नांवां दिल्लीं आसा आनी ती जाग्याचे अशे टोपोग्राफी जर पळयली जाल्यार त्या जाग्यार धरून ती टोपोग्राफी पुरो हे करून नांवां आसा मागीर आमी पळोवंक देवळाय आसात थंयसर म्हणजे सोपयता आजोबाची राय आसा खोशयांची राय आसा सिद्धाची म्हणून राय आसा निरंकाची राय आसा ह्यो आतां खोशयांची राय आसा तुमकां खोशी आसा ती झाडांक लागून आजोबाची राय म्हणून केली आसा ती आजोबाच्या देवजात म्हणजे तो थंयचो थळावो देवजात सिद्धाची नांव सांगिल्ली आसा ते सिद्धाच्या दोंगराक लागून ती पडिल्ली आसा निरंकाची राय म्हणटा ती अशी देवाक कडेन रिलेटेड आसा म्हणजे अश्यो रायो ज्यो आसात त्यो काय देवाक लागून तेंचे थळावे देवचार म्हणून पडल्या काय असे जागे आसात ते भक्तकराचो गुण सारको मोरयांचो गुण सारको नांवां जी पडल्यात ती मनशाक लागून पडिल्ली आसा कांय जे अशे जागे आसात थंय तुमकां पळोवपाक मेळटा की उदकाक लागून पडिल्ली आसात नांवां पडिल्लीं आसात खडपांक लागून पडिल्लीं आसात जाग्यांक लागून पडिल्लीं आसात देवण्याक लागून पडिल्लीं आसा म्हणजे